म्हटल्यार आज सगळे बोबाळ जाता उदक ना म्हणटा म्हणून हांव मुद्दाम पळोवपा डॅमार येयल्लो की कळ्ळें म्हाका लेवल सफिशंट आसा कांय प्रॉब्लम ना. आतां 18.73 आसा आयचे डेटीन. ते म्हाज्या हिसपान ते कमीत कमी 20 ते 25 दीस तरी चलतले अशें तेंगेले हे आसा. पावस पडना जाल्यार फुडले पावस पडना सुद्दां 20 दीस कांयच प्रॉब्लम जावपा ना. लोकांनी कांय भिवपाचें ना. आनी हे उदक आमगेले स्पेशली आमगेले शिरोडा वयता, पंचवाडी आनी दिगास हांकां कवर ते फूल आमगेले एरिया कवर करता हो प्लांट. लोकांक भिवपाक गरज ना. ना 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 सध्या तरी 20 दीस तरी कांयच भिवपाची गरजूच ना. आनी हे दिसा पावस पडटलो. हे दिसा पावस पडटलो 100% पडटलो पावस. जाता 20 दिसान कांय प्रॉब्लम लोकांनी तर कांयच भिवपाची गरजूच ना. सो प्लांट चालू उरतलो. प्लांट कंटिन्यू चालू उरतलो, कांय प्रॉब्लम ना. मैसाळ डॅमाचें उदक पंचवाडी आनी शिरोडा पंचायत एरियेक लोकांक सप्लाय केल्लें वयता. सद्याक PWD आनी WRDचे इंजिनियरांनी हांगा जे मैसाळ डॅमाची पळोवणी आयज केल्ली आसा आनी तेंच्यांनी अशें म्हटलेलें आसा की हांगा फुडल्या 20-25 दीस पावस पडना जाल्यार सुद्दां प्लांटाचेर कांयच प्रॉब्लेम जावपा ना आनी लोकांक सुरळीत उदक पुरवठो केल्लो वयतले. सो हांगा खंय तरी लोकांचे मदीं जो भंय जाल्ला तो पयस जाल्लो आसा. आनी म्हत्वाचें म्हणजे जे मैसाळ डॅम आसा तो डॅम फक्त पावसाचे उदकाचेर अवलंबून आसा. सो हांगा ह्या डॅमाक जर लागीं खंय मायनी आसा ज्यो किल्लपाल पंचायत एरियेन ज्यो मायनी आसा तेंचें जर उदक हे डॅमाक सप्लाय जायत जाल्यार बरें जातलें अशें स्थानीक लोकांचें म्हणणें आसा. सो हो प्रयत्न आसा तो सरकारान अवश्य करचो अशी मागणी स्थानीक लोक करीत आसा. द वॉयस खातीर मैसाळच्यान स्वप्नेश च्यारी. The Voice.